तुमकां एक चान्स मेळ्ळो काँग्रेस तिकेटीचेर हे करपाक कंटेस्ट करपाक हाव वॉज युअर एक्सपिरियन्स? This was really good experience. जसा काँग्रेसचो बी आमचो हे पार्ट गोंयान आमच्या सांताक्रुजान आख्ख्या गोंयान काँग्रेसचो बी जाल्लो आनीक आमचे लोक चडशे जाता तशे भायर सरलेले आहा. ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 75% क्रॉस जातली आमची पर्संटेज. गेले फाटीच्या चड जातली दिसता म्हाका. आनीक वोटींग चड काँग्रेसीकूच जालेलें आहा. ड्युरींग कॅम्पेनींग तुम्ही डोर टू डोर भोंवले, लोकांच्या लागीं येयले तेन्ना तुका कितें ग्रिवियन्स आयकपाक मेळ्ळे? पळय चडशे लोकांचे बारीक बारीक प्रॉब्लम अशे ड्रेनेजीचे, तेंचे गटर, तेंचे गटर मोडले म्हणून कितें जाता ते गटर सारके करूंक ना. मागीर MLAचे उलयताले आमी ताका पळोवंकूच ना. न्हू 5 वर्सां आमी ताका वचत ना अशें उलयताले. प्लस आनी डेवलपमेंटाचे उलयताले आनी चड इम्पॉर्टंट म्हणटाले MLA गेले पाट काँग्रेसीक जिखलो आनी फुडोन गेलो ती टॉपीक येताले. गमलें न्हू अशें लोकांचो व्यू असो आहलो. आनी आमी खूब कामां केल्लीं आदी आनी मामीचो लोक चड उडास करतालो आनी चडशीं एवरीवेर आमची कामां जालेलीं आहा. वयता तितून मामीन कामां केल्ल्या ते उडास करताले. ड्रेनेज मामीन केल्ली, आमो लायट मामीन घाल्लेली. अशें आमकां रिस्पॉन्स मेळटालो. रुदर फर्नांडीस आमकां हे येता ते एसेंब्लीन पळोवपाक मेळटलो गोंयचे हे सांताक्रुजचे आवाज उबो आसा? शुअर हे पार्ट मेळटलो. ओके. आनी सर आनी लोकांच्या आदारान, ओके, देवाच्या उपकारान, मामीच्या आशिर्वादान आनी सगळ्या लोकांच्या सपोर्टाक लागून. आनी सर निमणान थोडे वेळ उरलेलो आहा. वोटर्स खूब मात्रान भायर येयल्या. तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता तुमच्या वोटर्सांक? वोटर्सांक हांव पयलें सद्या चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. एक बरें जालें की हिंगासर पिसफुली आमचें आयच्या दिसा पिसफूल जालें इलेक्शन. आमी तेंच मागताले पिसफूल जाल्या प्रमाण आनी तें एक जालेलें आहा. आनी दुसरें वोटर्सांक म्हाका चडान चड देव बरें करूं म्हणपाचें, कित्याक तेणी असो म्हाजेर फेथ धरलेलो आहा आनी जमता म्हजें वारें काँग्रेसीचें जालेलें आहा आनी मामीचो उडास सगल्यांनी केला. ताका लागून हांव लोकांक सगळ्या चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. अनेक ते आपण एलिगेशन केल्ले निवडून येयला तो BJPन वयतलो म्हणून, तशें कितें जातलें कितें और काँग्रेसीन उरतलो? पळय असलीं एलिगेशनां खूब येतेलीं. खरें म्हणल्यार गेल्या 2017 एवरी मिटिंगेक हांव आनी मामी आमची स्पीच तूं आयची. आमी पयलेंच सांगलेलें हो MLA फुटोन वयतलो BJP आमी सांगताले. आनी म्हाका तर फुटपाचो आहलो जेन्ना आमकां बाबूच्याक पळय टिकेट त्या टायमार आनीक म्हाका काँग्रेस टिकेट डिनाय केलेली. त्या टायमार पर्रीकारान म्हाका विष्णू वाघेर आपलो गमलें न्हू. आनी म्हाका सांगनासतना आमच्या भुरग्यांनी येलो आनी मागीर पिलार पावतकूच म्हाका तेणी सांगलें तुका पर्रीकार विष्णू वाघेर रावता म्हणून. त्या टायमार आमी टर्न मान परत येयला. वयल्यान ते पयशेय दिताले. सेकेंड टायमी म्हाका तशीच ऑफर येयली. हांव आयज पासून स्टार्टिंगेक हांव काँग्रेसीचो ब्लॉक प्रेसिडेंट आहलो. आमच्या टायमासान काँग्रेस आनी मामीन म्हाका सदांच सांगलेलें काँग्रेसीकूच राव आनी काँग्रेस आमच्या रोगतान आहा आनी आमी काँग्रेस आनी काँग्रेसीनूच आसतले आनी आयज पासून केन्नाच दुसरी पार्टी केन्नाच चेंज करूंक ना. म्हाजे लोकांनी फुल्ली फेथ दवरपाचो की हांव केन्नाच तेंकां व्हडलें टीच करपाचो ना. म्हणजे काँग्रेसीन आसतलो, भायर सरचो ना? ना.